सभापती तसेच आणि हेर मानेस्तांक विनंती करता कार्यावळीक सगळ्यांक येवकार दितना तांणी दिवली पेटोवन सत्य कार्यावळीची सुरवात करपी हांव भोवमानादी मुखेलमंत्र्यांक विनंती करता तशेंच तांच्या बरोबर भोवमानाक विनंती आसा की तांणी माचयेर येवचें आनी उपकार करून आमच्या मुखेलमंत्र्याच्या नामांतन ह्या कार्यावळीचे उक्तावण करपाच्या निमतान तांकां साथ करची. म्हजें घर भोवमानादी मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी ह्या दिवली पेटोवन सभापती सर आणि डेप्युटी कलेक्टर हांकां विनंती करता की आमच्या मानेस्तांक फुलां भेटोवन तांचें स्वागत करचें. आमची कलेक्टर मॅडम इंग्लीश क्लेकर, आमचे भोवमानादी स्पीकर तशेंच झेडपी बाय सुवर्णा तेंडुलकर, दारबंदरा झेडपी बाय सुधा गांवकर, आमचे डेप्युटी कलेक्टर तशेंच आमचे ह्या भागातले सरपंच श्री किल्लबाद दाबाळचे सरपंच श्री दामोदर बांदेकर, पुळेचे सरपंच श्री गोविंद शिगांवकर, मोलेचे सरपंच श्री सुहास गांवकर. आम्हाला बरं किती कार्यक्रम केले तर सकाळचे 5 कार्यक्रम तुम्ही पण अंदाज पळया की 5 कार्यक्रम करून सगळ्या आवाजान करप हो बरो अडचणीचो विषय आसा. एक विषय कितें सांगता की ह्या कार्यक्रमाच्या बद्दल हांव थोडी म्हायती दितलो आणि याची संपूर्ण म्हायती कशा पद्धतीने ते केसांनी जाला ते तुमकां दोतोर सांगतलो आनी मुख्यमंत्री. एकूच सांगता तुमकां की म्हाका लागींच्या दोतोरा कडेन काम करपाची संदी मेळ्ळ्या आनी ही जी पळय आतां पळय स्कीम जी योजना आसा ह्या योजनेक दोतोरान जे त्रास काडल्या म्हणजे जे श्रम घेतल्या त्याची बलिगा घेवन बाकीचे निश्ठा घेवन कशा पद्धतीने ही योजना आसची आणि कशा पद्धतीने ही योजना ह्या पद्धतीने केली जाल्यार लोकांक सगळ्यांक फायदो जातलो ते डिटेलान दोतोराक सांगोनी. पूण एक सांगता तुमकां काल हांवें कालचो पोस्ट वाचलो दोतोरालो. दोतोरान कितें सांगलें की मुदाम सारकें कळपाक लागलो की जॉब जाय जाल्यार खंय जाला म्हणून सांगलें जॉब फेरास्तीत जाला. सरकाराचे प्रयत्न आसतले, रोजगार दिवप सगळ्या प्रयत्न आसतलो. लोक कितें म्हणटालो की हेणें केलें तेणें केलें म्हणटा. लक्षात घरा ह्या स्किमीचो असो विशय आसा ही स्कीम सोरेली आणि सोरेली योजना फाटल्या 60-65 वर्सां कोण करपाक शकले ना. ती स्कीम हाडटा आसतना ही योजना दोतोर प्रमोद सावंताच्या तकलेंतल्यान ही योजना लक्षात दवरा. त्या खातीर फायदो जालो तुमी सांगलें की एका ते हांव करताले आयकन तें कोण करता लक्षात दवरा. इवन सांगतो दोतोराच्या ऑफिसांत सुद्दां कोण जर आसता जाल्यार ते सांगतात की ते आपली काय म्हणून मानू नाका. काम जर कितें केलें जाल्यार ते दोतोराक लक्षात दवरा. कळपाक लागून सांगता हांव कितें लागून सांगलें हांव लागींच्या दोतोरा कडेन आसतना ह्या विशयाचेर थोडीशी चर्चा करताले. ती चर्चा करतना भयंकर खर्च आसले दोतोराक. म्हाका म्हणटालो हें कशें जातलें न्हू एका हो प्रॉब्लेम आसा तेका तो प्रॉब्लेम आसा. आमी सगळ्या सुटी आसा सावड्डेचे लोक कशें सांगता कोमुदाद म्हणटा प्रश्न आमचो ना. कोमुदाद म्हणटा प्रश्न आमचो ना. दोतोराक चिंता आसता कोमुदाद म्हणटाची कितें दोतोराक तेका अपील केल्या कोर्टात जालें का लोकांचो प्रश्न सुटलो न्ही. हो सगळें अपील केला. तुमी पेपर वाचता तुमी बाकी सगळें पळयता आनी हें हांवूय तुमकां सांगता. आतां तुमी सगळे पेजर लोक जमल्या न्ही तुमकां हांव सांगता बारीक अभ्यास केला पयलीं म्हाका दोतोरान दिताले सावड्डेचे कितें लोकांक फायदो जातलो म्हणून. हांवें सांगलें सादारण म्हणल्यार 8,000 घरां सावड्डे मतदारसंघ आसा. त्या घरां भितर म्हाका दिसना 1,000 घरां ऑफिशियली लिगल आसा म्हणून. त्या खातीर एक लक्षात दवरा की घर नंबर आसा जावं ते कोणी तुमकां आडूना कोणी नोटीस ना पूण तें घर लिगल ना. लिगल करपाची योजना आनी लिगल करपाची आयडिया ही दोतोर प्रमोद सावंताची तेजी सरकाराची आयडिया. आनी त्या खातीर तुमकां सांगता हांव की घर तें लिगल जर जावपाक जाय न्ही जाल्यार वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन जाग्यार तें घर आसा. गव्हर्मेंटाची जमनी आसा ती बद्दल तुमकां सांगतलो कशे पद्दतीन करपाक जाय तें. प्रायवेटाक आसता कितें करपाक जाय. 1978 पयलींचो विशय आसा. 2014 पयलींचो विशय कसो आसा. त्या खातीर
खूप वेळ झालो तुम्ही हांगा येयल्या तुमकां दोतोराच्या तोंडांतल्यान हो विशय आयकोपाक जायो आनी परत एक सांगता कोणेय जर तुमकां सांगलें की ना हे आपणे अशें केलें आपणे तशें केलें ना ही योजना मुळात कशी आसा की दोतोर प्रमोद सावंताची तकलेंतल्यान आसा आणि ती योजना सगळ्यांनी व्यवस्थित सारखी सिस्टमॅटिकली भरून करता आसतना मुद्दाम सांगता की प्रत्येक पंचायती आमच्या ऑफिसांतले स्टाफ गव्हर्नमेंटाचे जे पळय कोण ऑफिसर आहात ते आणि प्रत्येक पंचायती सरपंचाक माझी विनंती आसा की पंच सरपंच हे त्या पंचायतीक आमी एक दीस करून जेन्ना जेन्ना तेका पळय ती लोकां पावतात त्या प्रमाणे आपूण जाणून तेका सगळ्यांक हेल्प करपाक जाय आनी हे हेल्प करपाक आमकां डायरेक्शन आसा आणि त्याप्रमाणे सगळ्यांक तुमकां हेल्प करतले गडबड करपाची गरज ना आरामशीर सगळ्याचे विशय सोदतले 6 म्हयने भितर एप्लिकेशन दिवपाचे फुडले 6 म्हयन्यात सगळो विशय जो पळय आसा तो सरकार निकाली काडटले हांव दोतोराचे मन मोकळे करपाक दोतोराक सगळो जो विशय आसा तुमकां पयले अशें सांगपाक लागून म्हाज्या एका भाशणाक हांव आवडते घेता सगळ्यांक कळून आज सगळ्यांनी अभिनंदन करता पण एनी हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तेजें खूब खूब अभिनंदन करता विधानसभेतल्या उच्च पदाचेर पावपी सावर्डा मतदारसंघातले तशें ते पयलेच सभापती आसा हांव तेजें मना पासून परत एक अभिनंदन करता म्हजे घर योजना ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज आमी हांगासर आसात कडेन भाऊ उलयता आसतना ताणें सांगलें की ही योजना आमी 1961 गोंय स्वतंत्र जालें आणि आयज पर्यंत 63 वर्सां पुराय जाली आमी बरेचशे फावटी कोणाय जर विचारले तुजें घर कायदेशीर आसा काय म्हणून तो म्हणटा हय कितें आहा हावस टॅक्स रिसिप्ट आसा म्हणटा तो आनी फुडें मातशें विचारलें काय मागीर कितें म्हणटा तो ना आमचे 114 हावस ओन बाय म्हणून नांव आसा इतकेंच हाज्या फुडें कितें आहा रे पळय लायटीचें बील आहा लायटीचें बील हें कायदेशीर कागदपत्र न्हू घर हें कायदेशीर आसत जाल्यार एक तर ताका ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आसूंक जाय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसूंक जाय आनी 114चेर ताचें नांव आसपाक जाय म्हणजे तेणी जागो विकत घेतलो म्हणून हाज्या पलीकडे घर कायदेशीर आसूंक शकना आनी घर जर कायदेशीर नासत जाल्यार तुका खबर आसा कोर्टात कोणीय जर केसी घातल्यो आनी जर ते कोर्टांतल्यान ऑर्डर येयली आनी घर फोडपाक आयलें आनी तें घर डॅमोलिश करपाची ऑर्डर पास जाता आनी घर फोडपाक येयल्या उपरांत येता कोण घर मोडूंक सांग पळोवया डेप्युटी कलेक्टर जावन ताच्या वांगडा 2 पुलीस येता बरोबर 2 दोतोर एक पुलीस येता आनी मागीर घर फोडपाक ते जेसीबी घेवन फुडें येता तुमी गाडी कोणाक चलता कोणाक चलता सरकारा आमी घर मोडपाची ऑर्डर काडल्या आमी केस घातल्या आमी कितें केलां सरकारान दिल्ली ऑर्डर ताका इम्प्लिमेंट करचीच पडटा नाजाल्यार तो भितर पडटलो सरकारान दिल्ली ऑर्डर जर तो इम्प्लिमेंट करिना जाल्यार कोर्ट काडटलो आनी ताका भितर उडयतलो कोर्टान दिल्ली ऑर्डर आमकां कोणाचें घर मोडपाचें ना तुमी व्हिडिओ पळयलो घर हे पळय हो कायदो केला न्ही तो आडयताले कोण विधानसभेन कोण आडयताले कोण रे ते कोण हा ते हा फुडें आनी फुडें कळ्ळें बरें कोण ते आतां तुमी ठरोवपाक जाय कोणा वांगडा रावपाचें तें कोणा वांगडा रावतले हा चलो भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की वंदे आमी घर कायदेशीर करपाक जें काडलां पळय न्ही तें आमकां गोंयकाराचें घर कायदेशीर करपाक जाय म्हणजे तेणी गव्हर्मेंटाच्या लँडात बांदलां आसतलें वेंटी पॉयंटात बांदलां आसतलें रेव्हेन्यू लँडात बांदलां आसतलें कोमुनिदात बांदलां आसतलें आपल्याच जागेर बांदलां आसतलें पण तें घर जर कायदेशीर करता आसत जाल्यार तें कायद्या प्रमाणे रेग्युलरायज करप गरजेचें आसा पूण हांव चड उलोवचो ना हांव थोडक्यात तुमकां सांगता कारण तुमी बुधवळच्या हांगासर आसा आनी इतक्या मोठ्या संख्येन हांगासर आसा हांव मना पासून तुमचें अभिनंदन करता तुमकां कळकळ आसा तुमकां तळमळ आसा आनी रोजा पयलीं सांगता हांव ह्या कार्यक्रमाक आत्तां फॉर्म घेवपाक खंयसरूय गर्दी करून फॉर्म घेवपाची गरज ना हांव भाऊचें ऑफिस आनी तेजो स्टाफ आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस प्रत्येक सरपंचाच्या हातूंतल्यान प्रोग्राम लागतलो तो तुमकां एक एडवान्स कळटलो खंयचे पंचायतीन केन्ना प्रोग्राम तो तेन्ना तुका फॉर्मूय ते दितले एफिडेविट मारपाचें तेंय थंय मेळटलें
रेसिडेंट सर्टिफिकेट काढपाक जाय ते प्रोविजन करतले आणि फॉर्म भरून आमीच घेतले आणि परत तुमचो फॉर्म भरून घेतलो काय तुमकां सनद दिवपाचो कार्यक्रम फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर तोय आमीच करतले परत एकदां सांगता आमी फक्त तुमकां मात याद उरवंक जाय कोणी गेला तो याद उरती काय ना ती याद उरप गरजेचें आसा व्हिडिओ पळयलो काय ना बदल विधानसभेत भितर कोण आमकां आडयतालो तो आनी भायर कोण येवन गाडी घेवताले ते कोणा खातीर करता आमी तुमच्या खातीर करता गेले 60 वर्सां म्हणजे 1972च्या पयलींची घरां म्हजो जन्म जावंक नासलो म्हजो जन्म 1973 जाला गोंयांत सर्वे एकदाच जालो 1972 आणि घर कोणाच्या आपले प्लॅनर मार्क जाले आणि 1/14च्या उतारात नाव बरयले गेले हाऊस ओन बाय कोण गोविंद नाईक म्हणून कोण XYZ कोण आसा तांचे नाव बरयली आणि त्या 1/14च्या उताराचेर हांगा तुझे घरा हांगा तुझे घरा हे बरयले सरकारान तेन्नाच्या आणि तो उतारे फायनलायज केले म्हणून आमी म्हणटा आज म्हजे 1/14च्या उताराचेर हाऊस ओन बाय म्हणून नाव लागला हेच्या पलीकडे कांय डॉक्युमेंट ना पण तो लिगल डॉक्युमेंट न्ही सरकारान कायदो केलो आणि त्या खातीर पयली 1972च्या पयली आसलेली घरां ही घरां कायदेशीर करपा खातीर तेणी 2 फॉर्म भरपाचे एक आमच्या डेप्युटी कलेक्टराकडे भरून दिवपाचो तेका 1/14चो उतारो लावपाचो तेणी प्लॅन लावपाचो आणि हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची हे तिनूच डॉक्युमेंट लावपाचे आणि 1000 रुपया भरपाचो तो डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट जी आसा जो एप्लाय करता ताच्या नावान तेका सनद सर्टिफिकेट दितलो डायरेक्टली तुझे घर या नंबरार आसा ह्या जाग्यार आसा ही 1000 रुपया डायरेक्टली तुमकां सनद सर्टिफिकेट मेळटली ती सनद सर्टिफिकेट घेवपाची आणि मागीर पंचायतीचो दिवपाचो एक फॉर्म मेळटलो तो भरपाचो तेका हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आणि सनद सर्टिफिकेट लावपाची पंचायत डायरेक्टली तुका सर्टिफिकेट इश्यू करतली तुमचे घर हे ह्या सर्वे नंबरान ह्या प्लॅनाचेर आसा ह्या एरियेत आसा ते घर हे कायदेशीर घर म्हणजे लिगल घर म्हणून पंचायत सर्टिफिकेट इश्यू करतली तो डॉक्युमेंट हो तुमचे घर 1972च्या पयलींचे घर हे कायदेशीर घर जातले जावंक जाय काय नाका जावंक जाय काय नाका जावंक जाय जाल्यार भारत माता की ते घर कायदेशीर जातले म्हजें घर यूज आमी इतक्याच खातीर हाडल्या आमच्या मूळ गोंयकाराचें घर हे तेका कायदेशीर घर आसा की तेका सर्टिफिकेट आसपाक जाय ही ना जाल्यार जाता कितें सांगता हांव 72च्या पयलींचें घर आसा तो जर आतां रिपेर करून काडी जाल्यार सायडीचोच तेजेर एक ऑब्जेक्शन घालता घालता काय ना तेजोच चुलत भाव तेजेर ऑब्जेक्शन घालता रिपेर करून काडल्यार सुद्दां तेजें प्रोविजन आमी केलां तेजें प्रोविजन आमी कितें केलां तेणी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची रिपेर करपाचो एस्टिमेट लावपाचो आणि एक इंजिनियराची स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट दिवपाची तुमकां 3 दिसाच्या भितर पंचायत सेक्रेटरी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट इश्यू करतलो कितल्या दिसांनी 3 दिसांनी सरपंचाक विचारपाची गरज ना त्यांच्या पंचायतीच्या मिटिंगेची गरज ना आणि कोण जर आडयता आसत जाल्यार भाऊ सांगा ते फाटें सांगना जाल्यार पंचायत पयलीं कितें सांगताली आमची मिटींग जावची बरोबर आता मिटींग जावली काय ना तेंच्यांनी मिटींगेक रावपाचें ना डायरेक्टली 3 दिसाच्या भितर डायरेक्ट तिला सर आनी तुवें बेकार रावनाका त्याची कोणीच कोणाक जे आहा पळय न्हू खंयच्याच पंचाकूय सांगपाची गरज सेक्रेटरी डायरेक्टली 3 दिसाच्या भितर सर्टिफिकेट इश्यू करतलो हाऊस रिपेराची जाय काय नाका त्या खातीर घर जे कोणाचें आसा एखादो मनीस आपलें स्वताचें घर तेका रिपेर करपाक जर आडयता आसत आनी सरकार परत तेका कायद्यान नोटीस पंचायत कशा सांगता तेका कोणी जर ऑब्जेक्शन दिलें आनी तेका रोखडें नोटीस काडटाले बंद कर म्हणून आनी तो जर रिपेर करून परमिशन मागता आसत न्ही जाल्यार तेका रिपेर करून परमिशन दिनासले ते परमिशन दिवचे म्हणून सरकारान ठरयलां 3 दिसांनी करपाचें म्हणून दुसरें आमी पळयता तसो सावर्डे मतदारसंघ हो पारंपारीक मतदारसंघ सगळे गांव आणि प्रत्येक घरांनी 2-2, 3-3 जाण भाव रावता काय ना आणि सगळ्या घरांनी 3-3 जाण रावता थंयसर झगड्योय बी तितल्योच आसा काय ना कित्याक आसा सांग पळया लायटीच्या बिला हय काय न्हू उदकाच्या बिला हय आनी टॉयलेटी खातीर सुद्दां टॉयलेट आमी बांदला तूं वचूं नाका म्हणून गांवांनी ह्योच झगड्यो आसा त्यो झगड्यो जावच्यो न्ही म्हणून तेका आमी बायफर्केशन म्हणजे एका घराक 2 नंबर दिवपाची सिस्टम ही 7 दिसाच्या भितर जातली जर कोणाक दोगांय जाणांक नंबर जाय तांच्यांनी फॉर्म भरपाचो
आनी पंचायतीन दिवपाचो आमकां 2 नंबर दी म्हणून. म्हणजे 40 नंबर जर घराचो आसत जाल्यार 40A आनी 40B वांगडाच करून दी. म्हणजे दोगांय जाणांक घर अर्दे अर्दे जाले आनी पयलींची लायट आनी उदीक A नंबराचेर जर उरली जाल्यार तेका वांगडाच लायट आनी उदीक घेवपा खातीर वेगळी एनओसी इश्यू कर. हाजी सर्टिफिकेट जी आसा ती सेक्रेटरी डायरेक्ट इश्यू करतो. पंचायत मिटिंगेची गरज ना. परत एकदा सांगता हांव. तर ते म्हणटाले पंचायत मिटिंगेक ना, पंचायत मिटिंगेची गरज ना. डायरेक्टली सेक्रेटरी रायट आसा तेणी इश्यू करपाची. डायरेक्टली तुजें घर जें आसा पळय बायफर्केट जालें तुमकां 2 नंबर मेळ्ळो. इकट्याचेर दी. तेका जर सेपरेट टॉयलेट घेवपाक जाय आसत आमच्या सुलभ स्किमीच्या अंतर्गत तेणी टॉयलेटीकूय बी एप्लाय करपाचें. तेका टॉयलेट सुद्दां वेगळो मेळटलो. परत आमी स्कीम ओपन करता तेका टॉयलेटूय दिवपाचो. आनी हेज्याय फुडें तुमकां अटल आश्रमाचे फॉर्म भरले काय ना तेका 75,000 मेळ्ळ्या दुसऱ्या बोवान कंप्लेन दिली काय ना तेजे पयशे बंद कर म्हणून. एप्लिकेशन आमच्या कडेन आहा. ते पयशे म्हाकाय बी जाय म्हणटा तो. आतां हे केल्या उपरांत जर आमी बायफर्केशन केल्या उपरांत दोनूय भावांक जरी एप्लाय करपाचें जालें जाल्यार दोनूय भावांक त्या स्किमीक एप्लाय करपाक मेळटा. म्हणजे अटल आश्रम आसतलें किंवा प्रधानमंत्री आवास योजना ह्या दोनूय भावांक वेगवेगळे त्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. तो फायदो आमी सगळ्या जाणांनी घेवपाक जाय काय नाका? जाय. आनी म्हणून म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आमी मुद्दामून सामान्य मनशांक जे कश्ट जाताले, सामान्य मनशाच्या घरात जी झगडी जाताली ती कमी जावची म्हणून माझे घर या स्किमीच्या अंतर्गत ह्यो स्किमी काढल्या. तिसरी आणि महत्वाची गजाल म्हणजे तुमच्या मतदारसंघात जे म्हाका दिसता आतां भाऊ उलयता आसतना सांगलो इट इज एन रेव्हेन्यू लँड. म्हणजे सरकाराची जागा आणि सरकाराच्या जागेत आमी बिनधास्त घर बांदून रावल्या काय ना. आमकां बांदतना कोणी आडूंक ना. आडयले ना. एक तर त्यांना आडूंक जाय आसलें जाल्यार बांदचे नासले. आमी सदांच म्हणटा मनीस येता आसतना कांय घेवन येवंक ना आनी मनीस वयता आसतना कांय व्हरचो ना. तो घर एकदांच बांदता आनी आपले सगळ्यो वस्ती बिस्ती घाण दवरता. ओके कॉपरेचे पयशे काडटा आनी कितें सगळे लोन काडटा आनी तो घर बांदता. कितें 10 लाख 12 लाखान एखादें बारीकशें घर बांदता आनी तेजी इच्छा एकूच आसता कितें म्हणून आपूण बांदलेलें घर हें आपल्या फुडल्या पिडयेक उरचें. आपल्या चेड्याक आपल्या चेडवाक हें घर उरचें. तें घर व्हडून वयचें न्ही. आनी जेन्ना ताका कोर्टाची नोटीस येता पळय रे थोड्या जाणांक एटॅक येयले, थोड्या जाणांचो प्रेशर वाडलो, थोड्या जाणांक डायबिटीज जाली, वेगवेगळ्यो गजाली जाल्यो. कारण सरकारी जागेत घर आसा म्हणून कोणीय कंप्लेन दिल्या पुरो तुमच्या शेजाऱ्यान सुद्दां कंप्लेन दी जाल्यार डेप्युटी कलेक्टराचें काम तुका पयलीं नोटीस काडपाची. तुजें घर इलिगल आसा तेजे म्हाका डॉक्युमेंट हाडून दी. तेजें काम तें. कारण शेवटी जर तो काम करिना तेजें जाल्यार तेका परत तेका फेस करचें पडटलें. म्हणून कोणीय कंप्लेन जरी केली तेका कोण तुज्याच गांवांतलो जाय असो गरज ना. फाल्यां सकाळीं तो पणजेन बसता तेणी सुद्दां जर कंप्लेन दिली 10 15 गांवांतली सगळी घरांतली गव्हर्नमेंटाची आसा सगळ्या जाणांक सरसकट नोटीस येतली. सगळ्या जाणांक येतली सरसकट नोटीस. ह्या फाटें सांगना. आनी पणजे रावता त्या मनशाक सुद्दां दिली जाल्यार तुमी म्हणटा 10,000 शेजारी करता ना. तेका लागून आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या. ही वन टायम योजना आसा. तुमचें रावतें घर आनी तेच्या भोंवतणी 2 मीटर जागा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 मीटर. आतां आनी वाडोवंक वचो नाका. आतां सांजे वचून सांजे वयर वाडयता. हांगा 400 मीटर आनी 2 मीटर वाडोवया म्हणून. पण फाल्यां सरपंच मेळूंक येता जाल्यार वयर व्हडली दिसतली म्हणून. घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर म्हटलें हांवें. परत सांगता हांव. घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर जागा तुमकां दिवपाचो तुमच्या हक्कात आमी ती जागा तुमकां दिता. पण ती दिता आसतना फुकट दिवचें ना. परत सांगता. कारण फुकट दिवन जावचें ना. ती जागा जो सर्कल रेट तेन्ना आसलो सपोज 10 बाजूला सर्कल रेट आसतलो. सपोज 2000 सालांत तुमी जर ती जागा घेतल्या जाल्यार तिचो सर्कल रेट आसतलो 50 रुपया. तरी जोडले नाका. म्हणजे एकट्याच्याच पेटलेची ना. दोगांचो आसल्यार दोगांच्या नांवार करून दिता. पण 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचें घर आसूंक जाय. हांव परत एकदां सांगता. जाल्यार फाल्यांच्यान आनी एक नवें घर बांदच्या. आतां मेळटा म्हणून आनी एक घर बांदया. वांगडाच इतकी जागा थोडी आमकां मेळटली म्हणचे ना. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो घर बांदलेलो डॉक्युमेंट आयदर ते घराचो नंबर, नळ घेतल्याचो नाजाल्यार लायट घेतल्याचो नाजाल्यार तुका घराची नोटीस तरी काडल्या जाल्यार ती नोटीस तरी कितें तरी कागद हो 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो आसा. ताजेच घर कायदेशीर जातलें. त्याच बरोबर
जर भायलो कोणी जरी हांवें रावला आसत जाल्यार ताका 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्सांची सर्टिफिकेट म्हणजे आतां करत आसा तशी 30 वर्सां त्या मनशाक जातली हो ताचे कडेन डॉक्युमेंट एक कंपल्सरी आसपाक जाय. तेका सरकारी जागेचेर सुद्दां आमी जसो म्हणटा सर्कल रेट पे करून ती जागा त्याच्या नावार करून मेळटली. हो जालो गव्हर्मेंट लँडाचो विशय. सेम की तुमच्या हांगा कोमदाद जागा ना पण कोमदाद सुद्दां आसत जाल्यार त्याच पद्दतीन 300 स्क्वेअर मिटर कोमदादीची जागा आमी त्याच्या नावार करून दिता. कोमदादी कडेन एनओसी घेता पण बरी गजाल सगळे जाण हांगासून सरकारी जागा ती जागा डायरेक्टली आमकां करूंक मेळटली. तिसरी गजाल जी आसा 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणजे आमी म्हाका दिसता तुमच्या धारबांदोडा पंचायती 4 पंचायती 20 पॉयंटाचे कोण आतां आदोळकर कोण लोक कोण आतां आदोळकर 20 पॉयंटाचे कोणाचे घर आहा ते ऑर्डर तुज्या नांवार आसली फाटल्यान ऑर्डर तुज्या नांवार हितून 2 प्रकार आसा उदक पळोवंक सांगता. 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी ऑर्डर 1975 तांकां जागे दिल्ले जागो दिताना फक्त एक ऑर्डर दिल्ली ताका सनद दिवंक ना कांय ना येवन तेंच्यांनी घर बांदलें ओके तेंच्यांनी ग्राउंड प्लस 2 काडलें एक थोड्या जाणांनी व्हडलें काडलां पण तेंय घर लिगल ना. ताका सनद दिवपाचें काम 1975 जेका ऑर्डर दिल्ली ताज्या नांवार डायरेक्टली ताका हार्डली 5000 रुपया बीन भरून ती जागा तांच्या नांवार जातली क्लास 1 जातली. सपोज जेका घर दिल्लें तेणी दुसऱ्याक विकलां ए मनशान काडून जर बी मनशाक विकलां आनी बी मनशाच्या पॉझेशनान घर आसा पंचायतीन तिणें आपल्या नांवार करून घेतला लायट बील तेच्या नांवार आसत जाल्यार ती जागा बी मनशाक मेळटली. ए न्हू परत एकदां सांगता जाल्यार हांगा आनी झगडी सुरू जातली. तो परत विकतो तो म्हणटलो भायर आतां तूं म्हाका जाय जागा दुसऱ्याक विकूंक मेळटली म्हणटलो. तें जावचें ना. जेच्या पॉझेशनान आसा ताका ती मेळटली. हो जालो हेजो विशय 20 पॉयंटाचो. आमी FRC जो आहा फॉरेस्ट रायट एक्ट ते ऑलरेडी करपाक घेतला आनी फास्ट ट्रॅक करता घेतले उरलेल्यांचे FRCच्या अंतर्गत जेंची घरां दिवपाक जाय तांकांय आमी फास्ट ट्रॅक करून तांकां दिता. चवथी आमी रिहॅबिलिटेशन अंतर्गत म्हणजे गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर जर कोणाक शिफ्ट केल्या आनी ताका तेन्ना जागो दिला तेजे जर पेपर दिवंक ना जाल्यार तेय पेपर फास्ट ट्रॅक करून आमी ताकाय बी ते पेपर दिवपाचे ठरयल्या. आनी सगळ्यात शेवटी आपल्याच जागेर आपूण घर बांदला ते बरेच जण म्हणटा म्हाज्या जागेर हांवें घर बांदला तूं कोण हाडोवपी म्हणून आनी व्हडली घरां बांदल्या थोड्या जाणांनी जागोय आपलो न्ही पूण जाय तशी व्हडली घरां बांदल्या पण तें घर कायदेशीर न्हू. तुज्या जागेर जरी तूं घर बांदता आसत जाल्यार तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी फारीक करपाक जाय. ती फारीक करूं ना फाल्यां कोण तरी उकत जर केस घातली तर तेंय घर इलिगल घर जाता. त्या ती 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचे प्रायवेट जागेर बांदलेलें घर सुद्दां आपल्या जागेर किंवा आपूण 200 स्क्वेअर मिटर जागो घेवन आपूण घर बांदला पण लायसन्स काडूंक ना जाल्यार तेंय घर आसतलें. हांव परत सांगता म्हणजे जागो विकत तुवें घेतला आनी घर बांदला पण तें घर सुद्दां कायदेशीर जायना अनलेस एंड अंटील तूं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ऑक्युपन्सी घेवना. तें घर सुद्दां आमकां रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन तो आमी कायदो केला त्या कायद्याच्या अंतर्गत तेजेर एप्लाय करचे आनी त्या घराक तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी घातली तितके पयशे तितकेच आमी तेजेर फायन घेयना ते तेणी पयशे भरचे. आनी आतां तर आमी कायदो थोडो रिलॅक्स केला. व्हडलें घर सुद्दां पंचायतीन बांदलां आसत 600 स्क्वेअर मिटर एफआर प्रमाणे जाल्यार तेंय घर जें आहा तें कायदेशीर करता. पण त्याच बरोबर गव्हर्मेंट लँडात बांदलेलें घर 1972 सोडून जेणी गव्हर्मेंट लँडात बांदलां किंवा जेणी कोमुजात लँडात बांदलां किंवा FRCच्या अंडर मागीर कोणी रेग्युलरायज केला तितक्याय जाणांनी घर जें आहा परत रुकाच्या अंतर्गत तें घर हे रेग्युलरायज करपाक जाय. ताका आमी फायन घेयना फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक जितके पयशे लागता तेच घराक पयशे भरून आपलें घर कायदेशीर करपाची गरज आसा. तुमी म्हणटले कायदेशीर कित्याक करप? 3 गजाली खातीर कायदेशीर करप. एक तुमकां आत्ताच्या घडीक कायदेशीर केल्या उपरांत तुमकां जर परत घर बांदपाचें जालें जाल्यार तुमकां सनद आनी बाकीचें सगळें सोदपाची गरज ना. जो रुकाच्या अंतर्गत जो डॉक्युमेंट दिता दॅट इटसेल्फ इज अ सनद. परत केन्नाय घर तुमी बांदतले आसत जाल्यार तुमकां हावजींग लोन इजिली अवेलेबल जातलें. दुसरी गजाल तुमच्या घराचेर टांगती तलवारी केन्नाच उरचें ना आनी तुमचें घर हें कायमचें कायदेशीर घर म्हणून तुमकां सुशेगाद न्हीद पडटली जाल्यार ती न्हीद पडना. अननेसेसरी प्रेशर वाडटा म्हणून घर हें रोपाच्या अंतर्गत कायदेशीर करून घेवचें. फाउंडेशन हांवें 8000 जर घरां आसत जाल्यार भितरली 7000 घरां ही अशाच पद्दतीन हांव इरेग्युलर म्हणटा इलिगल म्हणना इरेग्युलर वेगवेगळ्या कारणा खातीर हांवें ताका
जी रेग्युलर म्हटलं ते रेग्युलरायज करपाचो प्रोसेस आम्ही म्हजे घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत हाडला. गावातल्यो झगड्यो कमी जावच्यो, लोकांची टेन्शनां कमी जावची, आपले घर आपल्या नांवार जावचे म्हणून म्हजे घर हो कायदो हाडला. आणि म्हजे घर हो कायद्याक विरोध कोणी केलो तो तुम्ही पळयला. त्या खातीर हो तुम्ही तांकां विचारपाची गरज आसा. हांव परत एकदां सांगता, ह्या कार्यक्रमा खातीर कोणीच आत्तां फॉर्म घेवपाक गर्दी करपाची कांयच गरज ना. हो फॉर्म घेवपाक जसो तुमच्या पंचायतीनी कार्यक्रम एकदां ठरयतले, तुमकां डेटी दितले, फक्त त्या डेटी प्रमाणे तुमकां त्या पंचायतीक येवन तुम्ही फॉर्म घेवचे, ते फॉर्म भरचे, थंयसरूच एफिडेविट करपाचे प्रोविजनूय आमी करता. ताच्या पयलीं फक्त चडांत चड जर लागलें जाल्यार तुमी तुमची रेजिडन्स सर्टिफिकेट 2014 पयलींची काडून दवरा. ताजो फॉर्मेटूय बी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार हे तुमच्या जी 2-3 कारणां खातीर लागता. आनी घरांत मारले जाल्यार एफिडेविट ताजो फॉर्मेट वा शेअर करता तो फॉर्मेट तुम्ही रेडी करून दवरा. तुमचो फॉर्म भरून जशें आयज कार्यक्रम केला हो फक्त सांगपा खातीर तसो सनद दिवपाचोय कार्यक्रम फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हांव आनी गोंय राज्याचे स्पीकर माननीय गणेश गांवकर हे व्यासपीठाचेर आपले सगळे घेवन प्रत्येकाची सनद तुमच्या घरा पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी कोणाची? आमची आसा. आनी ते आमी 100% पावयता हे तुमकां उतर दिता. पण हे सगळे तुमकां याद दवरपाची गरज आसा. कोणी विरोध केला तांची याद दवरा. कोण तुमच्या घरा कडेन हे स्कीम घेवन आमी आयल्या तांची याद दवरा. बरेचशे फावटी आमकां आमी कित्याक म्हटलां, कारण दीस इज अ बीग रिफॉर्म. गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत 60 वर्सांच्या उपरांत म्हणजे कूळ आनी मूळ कायद्याच्या उपरांत कूळ कायदो आनी मुणकार कायदो ह्या कायद्याच्या उपरांत जर सगळ्यात व्हडलो कायदो खंयचो जर आसत जाल्यार तो म्हजे घर ह्या कायद्यांतल्यान हाडलेलो कायदो आसा. कोणी आतां ते पयर एक ट्रॅक घेवन सांगपा लागले ना ते सगळे भायले म्हणपा लागले. पूण जे फॉर्म घेवन ते घर अरे म्हाका एक सांग, आतां फॉर्म पळयता आतां शिरोड्यान फॉर्मां घेतली. कोणी घेतली? पाशपाल फर्नांडीस आयलो. कोण आयलो? सगूण वेळीप आयलो. तिसरो कोण आयलो? रामचंद्र नायक आयलो. ती भानुमती सरनायक आयली. हे कोण लोक? अरे मूळ गोंयकार. हांच्यांनी फॉर्म घेतले येवन तेच्या आमी फॉर्मां दिता. आतां हांगा कोण तरी येतलो, कोण तरी वेळीप आसतलो, नायक आसतलो, बर्वे आसतलो, हे सगळे गोंयकार आसात. तेंच्यांनी हे फॉर्म घेतले. म्हणून म्हटलां ही स्कीम आमी खंयच्या एखाद्या जाती खातीर आनी धर्मा खातीर काडूंक ना. हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, ह्या सगळ्या खातीर आसा. पूण एससी आसतलो, एसटी आसतलो, ओबीसी आसतलो, जनरल आसतलो, धनगर आसतलो, सगळ्या खातीर आसा. खंयच्या पर्टिक्युलरली जाती खातीर आनी धर्मा खातीर ना. आनी आमी फक्त राजकीय फायदो म्हणून करिना. आमकां मुळात लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचे आसा. आनी तेकाच लागून आमी म्हजे घर ही योजना घेवन आयल्या. हे करता आसतना तेजो बारकायेन विचार केला. पयलीं हांव सांगता आसतना सांगलें फाटले 4-5 म्हयने हांव आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर, आमचो सेक्रेटरी, कलेक्टर्स, बाकीचे सगळे हाजे वेगवेगळे एडवोकेटाची टीम बसून हो कायदो केला. पण तरी सुद्धा विरोध करतले थोडे ना. तेच्यांनी दुसऱ्याच्या नांवार केसी घातल्या. हांव परत सांगता तुमकां, गव्हर्नमेंट लँड तुमच्या नांवार जावची न्हू म्हणून कोण तरी थिवीचे कायद्याच्या नांवार केसी घालपी कोण ते तुमकां कळ्ळें. हांवें सांगपाची गरज ना. ते आपल्या नांवार घालिना, दुसऱ्याक फुडें काडल्या. आनी तुमच्या पोटांत कित्याक चुकता? तुमचें सरकार आसतना काय तुमी करूंक ना? आतां केसी कित्याक घालतात? मुदतीचे एक तर हे उठल्या आनी दुसऱ्याच नांवान एक केस घातल्या. पूण ते एका थिवीची बायल उठल्या तिच्या नांवान गव्हर्नमेंटाचे काय घेवं नाका. अरे म्हाका एक सांग, इतक्या लोकांनी घरा बांदल्या कितें म्हणून उडयतले आनी ते लोकांनी खंय वयतले? आनी आमी जरी म्हणटा आसतना आमी फुकट दिना, आमी पयशे घेता तेंच्या कडल्यान. प्रत्येकाकडे आडयल्या जाल्यार तेचे पयशे घेता तेची रेग्युलरायज करता, फुकट करिना. आनी फुकट दिवपाचो रायट म्हाकाय ना. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून ह्या राज्याचो जर आसत जाल्यार राज्याचो रेव्हेन्यू लॉस हांव करिना. ताच्या कडल्यान कायदेशीर पयशे घेता आनी उलटानी केसी घालतात. त्या कोमुनिजा जाल्यार भडकयतात. बरी गजाल. शिरोड्यान आमच्या कडेन 10 जाण कोमुनिजाचे वाटाणी जे आसा आमच्या बरोबर बसल्यान तेंच्यांनी तेंको दिलो. हय आमी ह्या स्किमीक सपोर्ट करता म्हणपा लागले. आमी जे आसा पळय न्हू त्यो एनओसी आमी दितले हे तेंच्यांनी सांगलें. बरी गजाल आसा. म्हणून तुम्ही उलोवपाची गरज आसा. सामान्य मनशाक उलोवपाची गरज आसा. आमी राजकारण्यांच्या उलयल्या काय आमी राजकारण करता. म्हाका राजकारण करपाचें ना म्हणून सांगलें हांवें. आनी जेन्ना एखादी आवय येवन सांगता, हांव पळयलां की हॉस्पिटलाच्या कार्यक्रमाक तिका फॉर्म मेळना म्हणून ती रडली. म्हळ्यार 30 वर्सां जाली केस सुरू आहा. 30 वर्सां. आनी काणकोणांत हांवें पळयलें गेली 40 वर्सां जाली कुंडलचे जागे घरांतल्या केसी सुरू आहा. हायकोर्टांत बाबडी डेली वचत आसा. आज ऑर्डर येतली काय फाल्यां ऑर्डर येतली? हे कोण? हे मूळ गोंयकार.
गेली कितीशी वर्ष म्हणजे हांगा रावता घर खंयतरी घर नासते म्हणजे तरी कुंडात जागेत बांदले आपल्या जागो नासतो म्हणजे गव्हर्नमेंट रेटात बांधले घर आणि बांधलं असताना एक अतिशय म्हणतात त्यांना बांधून घेऊन जायना असते पांचेर असते लोक बांधून घेऊन असते जाल्यार म्हणून जे आहात ते विरोध कोण करता ते समजपाची गरज असा ताका विचारपाची गरज असा त्या खातीर आमच्या सावड्या सगळ्या लोकांक सांगता येता त्या 3 ते 4 म्हयन्याच्या भितर आमकां हे सगळे फॉर्म जे आसा हे व्यवस्थित रित्या तुमच्या पंचायतीत आमच्या राज्याच्या स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान आणि डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे प्रत्येकाच्या पंचायत वयतले सगळ्यांकडल्यान फॉर्म भरून घेतले आणि प्रत्येक एक्कर एक मनशाचे जो फॉर्म भरता ताचे घर कायदेशीर म्हणजे 28 फेब्रुवारी तारीख सुद्धा परत सांगता 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो डॉक्युमेंट आसा हे गरजेचे आसा कारण आम्ही जे म्हटलं कारण हे 15 वर्सां जावन गेली त्याच्या पयलींची 15 वर्सां आणि त्याचे घर हे कायदेशीर करपा खातीर म्हणजे घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत ही योजना आम्ही सुरुवात केल्या म्हाका खात्री आसा की समेस्त गोंयकारांचो ज्या पद्धतीचो प्रतिसाद पेडण्यापासून काणकोण लाभता सगळ्या जाणांचो तुमचो सगळ्यांचो मोग हो असोच आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर हाज्याय फुडें अशाच पद्धतीन आसतलो अशें हांव आसतलो काय ना आसतलो ना म्हज्या बरोबर भारत माता की जय कोणाचो नाच साथ करूना जय दोन्ही हात करून दोन्ही हात एकदम दोन्ही हात करा भारत माता की वंदे वंदे भारतीय जनता पार्टीचा मोदींच्या मागे उडो खूप खूप देव बरे करू झालंय थोडक्यात